कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना मोगाचनो तुमका समेस्तांग कार्मेल किरण कार्याक मोगासो येवकार मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता अशें सांगलें तुमी आयकलां तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मणाचो द्वेष कर पूण हांव तुमकां सांगतां तुमच्या दुस्मणांचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पसत मागा अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात तो आपलो सुर्यो जशें बोऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेरय उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंतांचेर तशें पातक्यांचेरय पावस वता तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण चिंतात तितले सुंकागारी करतात न्हय तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरां प्रास कितें वर्ते तुमी केल्ले बरी जाले अणभव वर्ती लेगून तितले करतात न्हय तर जसो तुमचो सर्गींचो बाप सर बरो तशी तुमी जाय जंय सर बरी तुमी मनीस असगत सैबाचे मनशांची बायली सोबाय पळयतात आनी संतोश पावतात पूण हांव पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर सर संपूर्ण मनशांची आंतरीक सोबाय पळयता आनी संतोश पावता सामुएलाचो पयलो पुस्तक अध्याय 16 वाक्य 7 सर्वेस्पोर देव म्हणटा मनीस पळयता तशें देव पळयना मनीस बायले रूप पळयता पूण देव काळीज पळयता कार्मेल माये थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो बोक्सान्याच्या जिवितांत सोबाय पळयलो जेसू म्हळ्या विशीं आज आमी नियाळ करता मोगाचे न्हू आमी सोबीत दिसचे खातीर आमच्या तोंडाक विविध रितीचे क्रीम वापरतां आमकां सामी भांगारान नेटयता आनी सोबीत मुस्तायकी आमी न्हेसता वय मोगाचे न्हू आमी सोबीत दिसचे खातीर कितले पयशे करसूंक तरी आज आमी तयार आसा पूण मोगाचे न्हू आमचें आध्यात्मीक जिवीत सोबोवचे हातीर जावन आसा बोक्साने जेन्ना आमी एकामेकां बक्षिता तेन्ना आमच्या आध्यात्मीक जिविताची सोबाय वाडता पूण मोगाचे न्हू बोक्साने म्हळ्यार क्रिमाक पयशे नात बगार देव फुंक्याक हे क्रीम आमकां दिता तर मोगाचे न्हू बोक्साने म्हळ्यार क्रीम वापर आज आमी आमचें आध्यात्मीक जिवीत सोबोवंक तयार आसा गी जेन्ना मोगाचे न्हू आमी एकामेकां बक्षिता तेन्ना आमच्या आध्यात्मीक जिविता सोबे आमचें सगळें जिवीत परजळटा आनी फुलता बोक्सान्याच्या जिवितांत जेजून कशें सोबाय पळयली म्हळ्यार आतां आमी पोवीत पुस्तकाच्या थोड्या वाक्य मुखांत समजोवया मोगाचे न्हू जेजूच्या काळार कुर्साचें मरण नालिसायेचें संकेत जावन आशिल्ले आनी जेजू हे नालिसायेचें कुर्साचें मरण मरोवंक फुडें सरता पूण लुकाचे शुभवर्तमान अध्याय 20:3 वाक्य 20:4 जेजू म्हणटा बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात
तेंच तेनेनान म्हूण सांगून ताच्या दुस्मणाक ताका कश्ट दिल्ल्यांक ताका दग दिल्ल्यांक ताच्या पातकाक ताच्या मोरणाक कारण जाल्ल्यांक हर एकल्यांक तो बक्षिता. आनी त्या वेळार मोगाचे न्हू त्या नालिसायेच्या कुर्साक सोबाय येता. आनी त्या दिसा तावन आज म्हणसर आमी त्या कुर्सार जेजूच्या बोगसण्याची सोबाय पळयन आसा. आनी त्याच कुर्साक आमी मान आनी गौरव दिवन आसा. दुसऱ्यान मोगाचे न्हू उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय एक वाक्य 30:1 देवान आपणें केल्ले सगळे देखले आनी ते ताका भोव बरे दिसले. पूण मोगाचेनो मनशाच्या पातका द्वारे हो संसार गायलो आनी काळोखांत बुडलो. आनी काळोखांत बुडलेल्या ह्या संसारात परजळ्ळे एक मात्र निष्कळंक नखेत्र ते जावन आसा मोरी माय. आनी तिचे उदर जल्मल्लो बोगसण्याचो सागोर जेजू क्रिस्त. मातेवाचे वर्तमान अध्याय 9 वाक्य 11 जेजू म्हणटा हांव आयला पातक्यां खातीर न्हय भाग्यवंता बसत. वय मोगाचे न्हू आमकां पातकां तावन सुटका दिवन काळोखां तावन बोगसणे दिवच्याक जेजू ह्या संवसारी बोगसण्याचो दिवो घेवन आयलो. आनी आमा समेस्तांची म्हळ्यार हर एकल्यांची ताणें पातकां बोगशिल्ली आनी आमच्या जिवीताक ताणें नवी सोबाय दिली. मोगाचे न्हू पाताक आमचें जिवीत विद्रूप करता. पूण बोगसणें विद्रूप जाल्ले आमच्या जिवीताक नवें रूप दिता. हें जावन आसा बोगसण्याची सोबाय. तिसऱ्यान मोगाचे न्हू जेजू हर एकल्या ते सोबाय पळयंक आशिल्लो. देखून मातेवाचे शुभार्थ मान अध्याय 18 वाक्य 20:1 पेद्रू जेजू लागीं विचारता सोम्या म्हजो भाव म्हजेर चूक करीत जाल्यार कितले पोवटी हांवें म्हज्या भावाक बोगसूंक जाय 7 पोवटी गी म्हणून विचारता. पूण जेजू ताका जाप दिवन म्हणटा 7 पोवटी न्हय बगार 7:70 पोवटी तुवें तुज्या भावाक बोगसूंक जाय. म्हळ्यार हर एक पोवटी तो तुजेर चूक करता आसतना तुवें ताका बोगसूंक जाय. वय मोगाचे न्हू जेन्ना आमी आमच्या दुस्मणाक बोगशिता तेन्ना ताची सोबाय आमकां दिसता आमची सोबाय ताका दिसता आनी आमी दोगी देवा मुखार सोंपता. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 20:6 देवान आमकां ताच्या सारक्याची आनी सुरुपायेची जावन रचली. जेन्ना मोगाचे न्हू आमी आमच्या दुस्मणाक बोगशिना तेन्ना आमी देवा मुखार विद्रूप जाता. कित्याक आमी पेल्या थंय आमच्या दुस्मणा थंय देवाची सोबाय पळयंक पाठी सरता. पूण जेन्ना आमी आमच्या दुस्मणाक बोगशिता तेन्ना आमी देवा मुखार सोंपता आनी देवाक आमी मानवल्ले जाता. देखून मातेवाचे शुभार्थमान अध्याय 5 वाक्य 20:5 जेजू म्हणटा तूं वेदी मुखार तुजी खाणीक भेटोवंक घेता आसतना तुका तुज्या भावा विरोध कितें आसा म्हूण कळी जाय जाल्यार पयले वस तुज्या भावा लागीं राजी जा उपरांत ती आनी तुजी खाणीक भेटय आनी ती खाणीक देवाक मानवतली आनी तूं देवा मुखार सोंपतलो. वय मोगाचे जेन्ना आमी बोगशिता तेन्ना आमचें काळीज रावलेर जावन बदलता आनी बोगसण्याचो राय जावन असो जेजू आमच्या काळजाच्या रावलेरांत येवन वस्ती करता. चवथ्यान मोगाचे न्हू आमी खंयच्या एका बँकांत हांव रीण काडल्यार कितें करूंक आसा थोड्या वर्सां उपरांत तें रीण आमी फारीक करूंक आसा. जर मोगाचे न्हू आमी तें रीण फारीक करना तर कितें जाता आमचें थंय कितें आसा तें सर आमी होगडावन घेता जावन आसा संवसारी तत्व. पूण मोगाचे न्हू आध्यात्मीक जिविताची सोबाय पळया जेन्ना आमी देवा तावन रीण काडटा आनी तें देवा लागीं फारीक करूंक विनंती करता तेन्ना देव आमचें रीण फारीक करता. म्हळ्यार जेन्ना आमी पाताक आदार तावन ताच्या उपरांत आमच्या पातकांक पश्चात ताप पावन देवा लागीं बक्षणें विचारता तेन्ना मोगाचे न्हू आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमची पातकां मोगशिता आनी आमकां ताच्या मोगांत एक करता. वय मोगाचे न्हू आमचो देव आमचें जिवीत आमची आस्त म्हळ्यार आमचें सोबीत जिवीत नाश जावंक केदेंच सोडिना. पूण मोगाचे न्हू सबार पोवटी आमी देवाचे बोगसणें स्विकार करिनासतना ताचें तावन पयस केल्या आमचें जिवीत आमी होगडावन घेतलां देवाचो मोग अणभोग करूंक आमी पाठी सरल्या. मोगाचे न्हू मोरयेमयेन तिच्या आंतरीक जिविताक चड म्हत्व दिलें. देखून असो तिच्या जिवितांत ती बोगसणें सोंपतले. जेन्ना आपलो पूत कुरीस घेवन कालवरेचे वाटेर समकतना मोरयेन आपल्या पुतान सोंसचे कश्ट बेजराय सर ती पळयता तरी मोगाच्या न्हू ती थंयसर आसल्या हर एकल्यांक बक्षिता. आनी त्या वेळार मोगाचे न्हू जेजू आनी मोरी आपल्या दोळ्यांनी उलयतात आनी मोरयेक जेजूच्या दोळ्यांत बोगसण्याची किर्णां आनी बोगसण्याची सोबाय दिसता. आनी जेजू कालवरेची वाट संपकत आसतना सबार जाण ताका कश्ट दितले दग दितले आनी मोरी थंयसर आसली. पूण मोरी कितेंच एक उतार उलयना बगार तांकां मावून कोणी तांच्या काळजांत तिच्या काळजांत धावन मोरी तांकां बक्षिता.
आणि मात्र नेमोगाचन आपलो पूत कुर्सार मरता आसतना ताच्या मरणा कारण जाल्ल्या हर एकल्याक मरी मौनपणी बक्षिता. आणि निमाणे मोगाचनू जेजूची निर्जीव कूड आपल्या हातांत घेवन, म्हळ्यार बक्षण्याचो सागर आपल्या हातांत घेवन ताच्या पातकाक ताच्या मरणा कारण जाल्ल्या हर एकल्याक ती बक्षिता. मोगाचनू तर जेजू हा आमकां कितें लिसांव दिता. पयल्यान पयले जर आमकां आमच्या कुटुंबांत सोबाय पळोवंक जाय तर पतीनो तुमच्या पतीनेक बक्षिया, पतिनीनो तुमच्या पतीक बक्षिया, भुरग्यांनो तुमच्या आवय बापायक बक्षिया, आवय बापायनो तुमच्या भुरग्यांक बक्षिया. जेन्ना तुमच्या कुटुंबांत बक्षणें वाळटा तेन्ना तुमचें काळीज फुलता आनी देवा मुखार तुमी मानमोडले जातात. तेन्ना एक सोबीत कुटुंब बांदून हाडूंक तुमकां साध्य जाता. दुसऱ्यान मोगाचेनो आज ह्या संवसारांत राग मोसोर द्वेष भरोन ओमतोण आसा. देखून क्रिस्तांव जाल्ले आमी आज प्रत्येक जावन ह्या संवसारांत बोक्षणेचे बी ओंपूंक जाय. मोगाचेनो आज राग आसो, मोसर आसो आनी द्वेश आसो रूख आज आमी कातन काडूंक जाय आनी बोक्षणेचे झाड लावंक जाय. मोगाचेनो जेन्ना आमी बोक्षणे ह्या संवसारांत ओंपता तेन्ना हो संवसार सोबायेन भरता. तिसऱ्यान मोगाचेनो बोक्षिनांतले काळीज गूण जायनातली पिडा. जेन्ना आमी आमच्या दुस्मणाक बक्षिणा तेन्ना आमचें आंतरीक जिवीत कुसोंक सुरू जाता आनी आमचें तेचें शांती समाधान संतोश आमी होगडायता आनी निमाणें मोगाचेनो आमी देदेसपूर जाता. पूण मोगाचेनो जेन्ना आमी आमच्या दुस्मणाक बक्षिता तेन्ना पावस पडिल्ल्या जाग्यार तण किरलेल्या बरे आमचें जिवीत, आमचें आध्यात्मीक जिवीत देवा मुखार सोंपता आनी आमच्या जिवितांत आमी संतोश उल्लास अणभव करता आनी हो संतोश आनी उल्लास आमच्या सगळ्या जिवितांत आमकां दिसून येता. देखून मोगाचेनो आज ह्या नोवेनाच्या वेळार प्रत्येक जावन बक्षणेचे शेगून आमच्या जिवितांत रुता करून देवा मुखार सोबोवंक जायची कृपा आनी आदार तिस्त कार्मेल माय आमकां फावो करून दी म्हूण तिचे लागीं आमी मागया. आमेन. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाकणटाव. अपना कस चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका. देवान ताच्या एकल्यास पुताची आवय जावन विंचली. जेसून तुज्या पुतान कुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गोड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. घरचे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्ळ्या दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासूत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या असराक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोण पुनी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना. हे पात्येणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये
पुर पेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भीतर तू सदैव आनी सदैवी फोल तुझे कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मुरिये पुर पेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भीतर तू सदैव आनी सदैवी फोल तुझे कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आमा पासोत विनाती कर अर्गा मागणे ये भाग्यवंती मोरिये कार्मेल राणीये आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता। वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण गल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासता। ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या। अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता। तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन। देवासो आशीर्वाद मागून घेवया। सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो। तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो। तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट वरो। तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो। तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव। जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन। बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। Chekhar, Parle Kurpesa, Vengen Tuja Sada.